नमस्कार, दिसभरांतल्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव सज्जना अंजुनकर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. एसटी समाजाक 2027 पयलीं राजकीय आरक्षण मेळोवन दिवपा खातीर करतले यत्न, मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताचे विधानसभेंत आश्वासन. कलम 16D खाला घरां कायदेशीर करपा खातीर लोकांनी करचे अर्ज, अर्जांची छाननी करून उबारतले फुडले पावल, सांगता मंत्री आलेक्स सिक्वेरा. सरकारी जमनीन बांदिल्ली बेकायदेशीर घरां करतले कायदेशीर, महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरातान दिली म्हायती. म्हयन्याभरान डम खनीज निर्यात सुरू जातली, मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिली म्हायती. फुडल्या 1.5 म्हयन्यांत रेंव काडपाक जातली सुरवात, पारंपारीक पद्दतीन काडटले रेंव, मुख्यमंत्र्याची म्हायती. सभापती आनी म्हज्या मदीं जाल्ल्या वादाचेर आपल्याक आतां कांयच उलोवपाचें ना, आपल्या खातीर तो विशय सोंपलो, सांगता मंत्री गावडे. आतां खबरो विस्तारांत. 2027च्या वेंचणुके पयलीं एसटी समाजाक राजकी आरक्षण मेळोवन दिवपा खातीर आमचे यत्न आसतले, मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान विधानसभेंत आश्वासन दिलें. एसटी समाजाच्या राजकीय आरक्षणा खातीर लोकसभेच्या वेंचणुके पयलीं डिलिमिटेशन आयोगाची स्थापणूक जावची हे खातीर यत्न करतले, अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान विधानसभेत सांगलें. हे विशीं चर्चा करपा खातीर 16 फेब्रुवारीक केंद्रीय आदिवासी कल्याण मंत्री आनी गृहमंत्र्याचे भेटी खातीर दिल्ली शिश्टमंडळ व्हरतले अशें तांचें म्हणणें. जम्मू काश्मीर आनी आसामाक जें आरक्षण मेळ्ळां तें 2001च्या जनगणने प्रमाण आसा. 2001 गोंयांक एसटीचो दर्जो मेळोवंक नाशिल्लो अशें मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार स्पश्ट केलें. हो सगळो विशय जो आसा कंटिन्युअसली हांवेनूय बी ट्रायबल मिनिस्टर्स आनी होम मिनिस्टर्स ह्या दोगांय कडेन विशय केला आनी तांच्यांनी म्हटलां त्या प्रमाणे 16 तारखे दीस स्पिकर सर हाजे जे आहा पळय न्ही, आमी 16 तारखे दीस टायमिंगूय फिक्स केला फॉर ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन आनी वेळ पडलो जाल्यार हो ट्रायबल मिनिस्टर आनी होम मिनिस्टरा कडेन दोगांय कडेन विशय 16 तारखे दीस मिटींग जातली. ट्रायबल कम्युनिटीक जे रिजर्व सिट्स मेळपाक जाय तांच्या पर्संटेजी प्रमाणे, it is according to the census, मागीर 2011 मेळूं किंवा 2026, बट 27च्या इलेक्शनाच्या पयलीं 4 सीट या 104 सीट किंवा according to that 3 seat, whatever the things जो सेन्सस जातलो आनी अकॉर्डिंग टू that जे मेळपाक जाय ताच्या खातीर 100% प्रयत्न आमच्या कडल्यान आसा. आनी परवाच्या मिटिंगेत म्हणजे आमी एक डिमांड केला की डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करा आनी डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करपाक सुद्दां जरी प्रॉब्लेम आसत जाल्यार you can work a mechanism की ज्या पद्दतीत प्रोसेस सुरू जावपाक जाय आनी हो प्रोसेस लोकसभेच्या इलेक्शना पयलीं सुरू जावचो, हो डिमांड आमी कंटिन्युअसली घातला. म्हाका खात्री आसा आमच्या मिटिंगेच्या मेळ्या उपरांत it is a positive change जी आसा पळय न्ही, हो प्रोसेस सुरू करपा खातीर एक स्टेप फुडें वयतली हाजी म्हाका खात्री आसा. आनी ताकाच लागून हांव जेंच्यांनी आयचो रिजोल्युशन मांडला त्या खातीर ट्रायबल कम्युनिटीच्या बद्दल तुमकांय आदर आसा, तुमकांय दिसता तशें आमकांय बी दिसता, म्हणून फाटल्या एसेंब्लीनूय आमच्या आमदार बाब गणेश गांवकर हांच्यांनी हो रिजोल्युशन मांडलेलो. हांव ह्या हावजा समोर एक निश्चित रित्या सांगता की 27च्या विधानसभेत हे रिजर्वेशन हे मेळटलें, म्हणजे मेळटलें, 100% मेळटलें. विरोधी आमदारांनी एसटी समाजाच्या राजकीय आरक्षणा संदर्भात विधानसभेत लक्षवेधी सुचोवणी मांडिल्ली, ताचेर शेनवारा विधानसभेत चर्चा जाली. डिलिमिटेशन जो कमिशन आसा तो 2026 बसतलो. जो मेन डिमांड आसा तुमकांय खबर आसा तो तेज्या पयलू म्हटल्यार 2024 इलेक्शनाच्या पयलू डिलिमिटेशन जो प्रोसेस आसा तो चालू जावपाक जाय. आतां पयर बसून आमची जेन्ना मिटींग जाली तेन्ना पासून सीएमान एश्युरन्स दिल्लें की आपूण हें करता. आतां हितून कितें आसा, आमी लेटर बरयलां म्हणून, we have written a letter to the ministry म्हणून, बट हितून एश्युरन्स ना की बाबा हें जातलें बिफोर 2024 लोकसभा इलेक्शन. सो हें पयलू आसा जो डिमांड आसा तो बिफोर 2024 जो लोकसभा इलेक्शन आसा तेज्या पयलू एसटी पॉलिटिकल रिजर्वेशन जें आसा तें मेळोवपाक जाय. स्पिकर सर, हितून नविदाद कितें आहा कांय ना, सो गुंडोन गुंडोन परत थिंगा हाडले, हितून कांयच नवी कांय ना, कांय एश्युरन्स ना, कांय बरोवन कांय क्लियरिटी दिली ना. हें ते दुसरें क्लियर करूंक जाता आशिल्लें आनी ते दुसरें कितें ते स्टँड ते बाबडे घेता आशिल्ले. सो हे गोंयभर एसटी लोकांक कित्याक गॅसीचेर धरून आज सॅटर्डे देखून हाडले, ते दुसरो तांकां क्लियर करूंक जातालें न्हू. हो कित्याक, why is this bluffing system going on for no reason? What is new, speaker sir? हितून, स्पीकर सर, तूंय हिंगा आहा, तुकाय समजता. स्पीकर सर, हे आतां ही एसेंब्ली चलता. लास्ट टायम हांवें म्हणलेलें, why this step motherly treatment म्हणलो हांवें. I again repeat the same things. ही फकाणाय जाल स्पीकर सर. हे जे आमी एस टी रिजर्वेशन मागतात, पॉलिटिकल रिजर्वेशन मागतात, हें कित्या खातीर मागतात, कशें करूं येता, हें हाजेर आमी खूब उलयल्या आनी म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्याक तें पूर्णपणान खबर आहा कितें करप तें. Even advanced societies of the world like America do things called affirmative action. ताका रिजर्वेशन म्हणटात, ते अफिर्मेटीव एक्शन, हे कम्युनिटीक एक पूश दिवप वयर सरपाक. सो हे this is all perfectly justified. मुखेलमंत्र्यान त्या दिसा आमकां इम्प्रेशन कितें दिलें की एक कितें तरी ऑलमोस्ट पावलां आनी तें आज ताजो एनाउन्समेंट जातलो म्हणून तें कॉलिंग एटेन्शन बाब वेन्झीन सांगलां ते भशेन तें पोस्टपोन केल्लें. आतां खंयचे कडेन कांय ना अशें दिसता. We wanted him to remove a rabbit out of the hat, but nothing is coming out. भितर कांय ना, हें पोको फारसो दिसता तो. हे जे जावपाचें आहा, म्हाका 26 म्हणजे 27ूय चुकतले आमकां. 27 इलेक्शन आहा, तेंय चुकतले. तें जावपाक जायना, स्पीकर सर. हो म्हाका दिसता खर अन्याय जातलो एस टी कम्युनिटीचेर, जेंकां 3 ते 4 सीट रिजर्वेशन ह्या ऑगस्ट हावजान मेळपाक जाय. Out of 40 member august house, तेंकां चार सीट, 3 ते 4 सीट म्हाका दिसता मेळपाक आहा. फ्रॉम 2003 आसून आमचे एस टी भाव तेंचे कॉन्स्टिट्युशनल रायट आहा ते झगडटा. अरावंड 12 डिमांड्स कितें आहले तेंचे आनी ते 12 डिमांड्स थोडे थोडे झगडोन झगडोन, जीव पासून दिवन थोडे फुलफील जाले, पूण मेन रिजर्वेशन, पॉलिटिकल रिजर्वेशन तेंचो जालो ना. आयज आमचे एस टी लिडर एसेंब्ली भायर येयलो आहाय. तेजे भाशेन आख्खे एस टी पॉप्युलेशन आहा, कम्युनिटी आहा, ती आयज आमकां चोयता आनी तेंचो रायट, आमची ड्युटी, तेंचो रायट कितें आहा तो ताका दिवपाचो. Bureau report, Gomantak TV. CRZ अधिसुचोवणे पयलीं घरां बांदिल्ल्या लोकांनी कलम 16 डी खाला घरां कायदेशीर करपा खातीर अर्ज करचे. अर्जाची छाननी करून फुडलें पावल उबारतले अशें आश्वासन पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेरान विधानसभेन दिलें. सीआरझेड नेमाखाला कारवायेची तलवार आशिल्ल्या घरांचो विशय शेनवारा विधानसभेत बरोच तापलो. आमदार मायकल आनी डिलायला लोबो तशेंच हेरांच्या कोतान दर्यावेळे लागीं आशिल्लीं घरां 1990 पयलीं बांदिल्लीं. तेन्ना सरकार आनी प्रशासनान तांचे कडेन आशिल्ल्या कागदांच्या आदाराचेर तांची घरां कायदेशीर करून दिवची अशी मागणी कांय आमदारांनी केली. ताचेर जाप दितना कलम 16 डी खाला घरां कायदेशीर करपा खातीर लोकांनी अर्ज करचे अशें पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेरान सांगलें. हातून फक्त ते जे आमचे नुस्तेकार भाव आहात, ज्यांनी डायवर्सिफाय केला because the government has misled them that you all diversify, नुस्तेंच करनाका, हॉटेलां करा, हें सरकारानूच सांगिल्लें तांकां. तांची शॅक सक्सेसफूल जाली म्हणून गोंयान टुरिजम सेट जावपाक लागलें. म्हणून आमी रोहन खंवट्याचे ते आयडियल शॅकाक ओपोज करताले, कित्याक तूं तांकां आयडियल कितें सांगनाका, तांणी पयलीं केलां म्हणून. अशें that was the argument then. The present argument, Speaker sir, is that we have to look at it holistically. Minister is aware, but in the bargain, don't start a new business of drone surveys and somebody else only doing something else. हें अशें जावंक जायना. तांचे पयलें हित आमी चिंतूंक जाय आनी ज्युडिशरी कडेन अप्रोच जावंक जाय की बाबा, you all are also Goans, you all cannot destroy us. This has to be the larger view. So, what documents exactly you are going to take to please give a sympathetic ear to them? They are locals. आमी परते सांगतात, आमी कोण आवटसायडर्स येवन हांगा रेस्टॉरंटां घालून बिचार पावल्या तेंचे उलोवपाक येवंक ना. We are come here to request the honourable minister and the CM की आमच्या ह्या गोंयकारांक तुमी सिंपथेटीक इयर दिवचे आनी कसले डॉक्युमेंट्स तेंचे कडेन. हावस टॅक्स रिसीट आहा तेजे कडेन, 1991आचे पयलींचे वॉटर कनेक्शन्स आहा, इलेक्ट्रीक कनेक्शन्स आहा. So please give a sympathetic ear and because the High Court is right there and they don't know where to run. So my only request with folded hand is to please do whatever you could do best for a Goan. I don't see how the Pollution Control Board can walk into the space of this GCZMA or the CRZ authority. And therefore, let me assure you that no such drone would be allowed by the government to be conducted. Should it have to be conducted, it will be conducted by the either the Director, the Department of Environment or the Goa Coastal Zone Authority, Management Authority. Once again, I repeat, the Honorable Chief Minister is seeking an appointment with the Union Minister where we propose to discuss these issues in depth and try and find a solution to help our Goan fisherfolk, traditional dwellers, and others whose activities per se have to be along the beach. आतांच्या घडीक मॅटर हायकोर्टात आसा म्हणजे रिगार्डींग हरमलचो, बट तेजेर सुद्दां हांव इतकें एश्युरन्स दिता हावजाक की अलॉंग विथ these all म्हणजे एनवायरमेंट मिनिस्टरान सांगलात, but considering it is an central law आमी तांकांय विश्वासान घेवन हाजेर कितें तरी सोल्युशन काडटा, म्हणजे जेणे करून हांकांय रिलीफ मेळपाची गरज आसा. म्हाजें तर म्हणणें no doubt he has given relief for the residential, but other also those who are doing the small businesses तांकां रिलीफ मेळपाक जाय. शेवटी सगळे गोंयकार तांकां रिलीफ मेळपाक जाय, पण ते रिलीफ मेळटा आसतना आमी पळयता की there should be not be the violation of the law of the government of India also. CZMP किंवा बाकीचे हे व्हायलेशन जावपाक जायना. हेका लागून सोल्युशन मिनिस्टरान म्हटलां त्या प्रमाणे आमी मिटींग घेवन पर्सनली वचून ह्या विशयाचेर सोल्युशन काडटा, एक हांव जाग एश्युरन्स दिता. Bureau report, Gomantak TV. आता घेवया एक ल्हानसो विसव, खंयच वचूं नाका, पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. हर्ष बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chilli paneer, K for kadai paneer, M for matar paneer, P for potato paneer. Suhana मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना मजा आ गया. गोवन हो खासा तयार केल्लो ब्रँड जो सैमाचे नाश व त्रास न करता झाडां पेडांचें रक्षण करपी. सैमाची राखणी करून कापणी करपाक जाय होच विचार हो ब्रँड करीत आसा. चला तर आमी तेंचे उपक्रम पळोवया. हांगासर आमच्या MPC setup करपाक मोस्टली आमकां गव्हर्मेंटाचो हेल्प मेळ्ळा आनी this is CSR fund वापरून आमी हांगासर हो सेटअप केल्लो आसा सेंटर. हांगासर लोकल बायलां जी आसा, जे लोकांक लायवलीहूड ना आनी ज्या लोकांक काम करपाची इच्छा आसा तसल्या बायलांक आमी हांगासर ट्रेनींग दिवन ह्या सेंटरार काम करपाक आमी आपयल्लेले आसा. तांकां एक प्लॅटफॉर्म दिल्ले आसा एक लायवलीहुडा खातीर बारीकसो, जो कितें बायो रिसोर्सीस आमकां मेळटा गोंयांत पिकता ते बायो रिसोर्सीस जशे पणस, नाल्ल, कोकम, आंबे, सो जे कितें एक्सेसान पिकता ते आमी गोवन फार्मरा कडच्यान घेवन ते आमी आमच्या सेंटरार हाडटा आनी वेल्यू एडीड प्रोडक्ट्स आमी हांगासर तयार करता. जशें एग्जाम्पल आमचे पणस आसा, पणसा पासून आमी जॅकफ्रूट हलवा करता, साठ करता, जॅकफ्रूट पिक्कल करता. तशेंच तरे खूब तरेचे प्रोडक्ट्स आमी आमच्या सेंटरार तयार करता. जैव संसाधनाच्या मालकांक आनी गिरायकां मदीं थेट संबंद करपा खातीर संकल्पना केल्लो हो एक उपक्रम आसा. गोवा गव्हर्मेंटान हांगा हे कामां सुरू केल्ल्या, हे बायलो आमी हांगा काम करूंक लागल्या आनी ते काम करून आमकां पयलीं हाय अशें दिसतालें हे आनी काम करून जातलें आनी कितें करतली काय अशें म्हणून. हेजे फुडें आतां आमकां कितें दिसलें हें काम म्हणल्यार आमकां कांय न्हू जालां. आनी आतां कितें जालां मेन म्हणल्यार पयलीं आमी खंयी भायर सरपाक वयता तेन्ना आमकां घोवा कडेन हात पसरुपा पडटालो, तेन्ना आमकां कितें दी वचपाक खंयी वयता जाल्यार. आतां आमी ह्या स्वता पांयार उबी रावलेले जाल्यार आमकां आतां घोवा कडेन हात पसरुपा पडना. आमी स्वताची कमोवन आनी स्वता पांयार उबी रावन आमकां आतां व्हडलो अभिमान सो जाला. आनी हेज्यानी फुडें आमी आमकां गोवा गव्हर्मेंटान तर आमकां हेजो साथ दीत आनी तेज्यानी बरी करून आनी बरो आमचे हेजेर उबी रावन आमी बरें करूंक शकता. आनी अशा तरेन गोवन हो ब्रँड सैमाक दुखयनासतना गोंयच्या विकासाक आनी उदरगतीक मदत करीत आसा. विसवा उपरांत येवकार. आतां वळया फुडल्या खबरां कडेन. सरकारी जमनीन बांदिल्ली घरां कायदेशीर करतले ते खातीर काम सुरू जालां. गोंयांत राबितो आशिल्ल्याचो दाखलो जांचे कडेन आसा तांचीच घरां सरकार कायदेशीर करतले आनी अशा घरांचें सर्वेक्षणूय जातलें अशी म्हायती महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरातान दिली. ते सर्वे करूंक जाय. आमी सगळे म्हणटा ते unauthorised construction in private properties ते आमी करतात, पण वर्सांची वर्सां गव्हर्मेंटाच्या जाग्यार गव्हर्मेंटा जाग्यार घरां आहा तेजी आमी गव्हर्मेंटान अजून कांय विचार करूंक ना. So it is high time that government should look into that first. आनी कितलीं घरां आसा? कितलीं आहा हे पळय, बाटल्यान आहा, मागीर आल्तीन आहा and so many other places also. Action न्हू, ती रेगुलरायज करूंक जाय. हांव एक्शन घेवपाचें उलयना. आमी दवर दुसऱ्यांचे रेगुलरायज करूंक सोदता, गव्हर्मेंटाच्या हितून कित्याक करपाक आमी पयलो विचार तो करूंक जाय. सेम बाकीच्या तालुक्यांनी सगळे म्हाका रेगुलरायज करूंक जाय. कित्याक आमी उलयतात दुसऱ्यांचे हेजेर प्रायवेट प्रॉपर्टीचेर न्हू कोमुनिदादीचेर रेगुलरायज करपाक, गव्हर्मेंटाचेर कित्याक अजून विचार करूंक ना ते आमी पयलो विचार. ना loss there should be some mechanism न्हू. You cannot just throw them out. These people have been staying there for 20 years, 25 years, and maybe even more than that. Plus in Sattari. Yeah. So it is high time that you cannot basically deprive them of their home. पूण जे नंतर खुबशे लोक मागीर गव्हर्मेंट जाग्यान आपले एन्फोर्समेंट ना ना एटलिस्ट कट आउट डेट आहा न्हू. आतां हे कोण गव्हर्मेंटाच्या जाग्यान आहा, एटलिस्ट कोण न्ही काय ना, हे सगळें आदलेच आहा. So you can basically identify which is old and which is new. So can but it's high. No, we will put it up through this thing. It is high time that government should look into that and their houses should be regularized. So within this tenure, it is possible to do? So definitely, I think there should be a time frame. Within 6 months' time, we should do all these things. So but migrants also are there, no? The migrants also will be there, no? See, who is a migrant? How do you identify a migrant now? Now everyone has got a voting card, this thing, everything. You require a 15 years domicile to basically to be a Goan. Suppose if at all we are talking about that. So it is those people, I am saying those people who have been living there for donkey's years, for 20 years, 25 years, 40 years. But when the government basically is thinking of regularizing houses in Comunidad land and in private properties, unauthorized construction, whatever you call it, it is high time that government should first look into the thing on government land itself. खाया पियात मजा करा असो संदेश दीत किंग मोमोची राजवट म्हणल्यारूच कार्निवालाक शेनवारा पणजे शारांत सुरवात जाली. ह्या वेळार किंग मोमोन नागरिकांनी जबाबदारीन वागपाचो संदेश दिलो. कार्निवाल महोत्सव पळोवपाक देशी विदेशी पर्यटक तशेंच गोंयकारांनी व्हडा प्रमाणात गर्दी केल्ली. ह्या वेळार गोंयचे सांस्कृतीक दायजांचें दर्शन घडोवपी फ्लोट्स कार्निवाल परेडीन पळोवपाक मेळ्ळे. गोंय सरकाराच्या हिशोबा प्रमाण 733 मिलियन टन डंप आसा. तो ह्यान परस चड लेगीत आसूंक शकता. डंप प्रोफायल उबारपा खातीर आयबीएमाक ऑन बोर्ड घेतला. आयबीएम राज्यांत एकूण कितलो डंप आसा ते थारायतलो. होच डंप निर्यात करतले अशी म्हायती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. म्हयन्याभरान डंप खनिजाची निर्यात जातली अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. New policy for regulating iron ore dump हेजे हांवें क्वेश्चन मांडलोलें आहा. हेजे स्पीकर सर, जे आन्सर्स दिल्ले आहा ते आन्सराचेर there is no satisfactory answer, Speaker sir. म्हाका कॅटेगरिकली तीन सप्लिमेंटरी क्वेश्चन विचारपा जाय. My first question is, who formulated the dump policy and give us all the papers? कोण फॉर्म्युलेट केली पॉलिसी, ताजी पेपर्स ह्या फ्लोर ऑफ the हावजाचे घालची. Speaker sir, dump policy formulate केली म्हणजे म्हणजे मायन्स डिपार्टमेंटान फॉर्म्युलेट केल्या. माय सेक्रेटरी it is आनी कसले पेपर जाय. म्हणजे मायन्स डिपार्टमेंट जे आसा, my secretary mines, my director mines, my mines whole department is a very much competent आनी तांच्यांनी डंप पॉलिसी, तुका डंप पॉलिसी जर मेळूंक ना जाल्यार हांव तुका डंप पॉलिसी दिता. आतां म्हाका वाचूंक जाय आसली मातशी. My question is, who formulated? Give me who formulated, department. When did they have the meetings? Minutes of the meetings? When were the dates? How many meetings they had to form this policy? हे इन्फॉर्मेशन सगळे on the floor of the house the. Policy ready केली, केन्ना मिटींग जाल्ल्यो, कित अजेंडा आशिल्लो, कित डिस्कशन जालें, मिनट ऑफ the meeting सगळ्यो on the floor of the house दवर. ही पॉलिसी वयर काडपाक तुमी कित केलें? Sir, Speaker sir, dump policy जेन्ना फॉर्म जाता म्हणजे फ्रेम करच्या पयलीं तांच्या मदीं डिस्कशन जाता. ताज्या उपरांत येवन ते म्हाज्या कडेन डिस्कशन्स करता. मागीर ताजेर कोणाची सजेशन्स आसत जाल्यार आमी विचारता. हाजे म्हाका आतां तेजेर म्हणजे डंप पॉलिसी फॉर्म करपाची आयज मिटींग घेतली, मिनिट्स बरोवया, फुडली मिटींग घेतली, मिनिट्स बिस्ती बरोवया. चर्चा जाता पॉलिसी करपाक It is a गव्हर्मेंटाची. Decision. It is a nothing decision. Official. बिस्ते It is a- बसले, गजाल मारल्यो, गेले. No, Speaker nothing is sir, recorded, not Speaker even sir. One meeting is recorded, Speaker sir. एक मिनिट, कंप्लीट करपाची न्ही, कंप्लीट करपाची मरे. स्पीकर सर, जेन्ना डंप पॉलिसी फॉर्म जाता पळय न्ही आनी तेजी नोटिफायड कॉपी येता, ओके, तेजेर कोणाक ऑब्जेक्शन, ताजेर आनी कितें फायल करपाक जाय जाल्यार तेणी करूं येता. म्हाका आतां हें कळना की ताका आजुनूय हेजेर जर ऑब्जेक्शन कितें आसा जाल्यार तेणी फायल कर. ती कशी फॉर्म जाली, कोणी फॉर्म, ऑफकोर्स डिपार्टमेंटान केली, डिपार्टमेंटान फॉर्म केला अकॉर्डिंग टू that आनी we have submitted. What is the problem in putting it on the floor of the house? Minutes of the meetings. Vegas. The minutes of the meetings on the floor of the house. Give complete us करपाक दी a complete clearance. करपाक दी मरे. बाय, प्रश्न विचार न्ही तूं. स्पीकर तुका सर, तीन हाजो प्रश्न, ड्राफ्ट तुका बरें, वेळ हांव दिता तुका हांव, परत एक पूण- सांगता स्पीकर सर, हाजो जो ड्राफ्ट घातला आनी मागीर एप्रूव केला पळय न्ही, ताजे जाय जाल्यार हांव डिपार्टमेंटाक हाडूंक लायता सगळें काडून आनी मागीर ते दिवपा लायता. आत्तां मेळचें ड्राफ्ट बाबा पयलीं केन्ना घातलेली, हांवें सायन केन्ना मारल्या आनी परत ती फायनल कॉपी केन्ना आयली, हेजें तुका जाय जाल्यार हाडून दिवपा लायता. सर, आज हे दोन डंप पॉलिसीचेर मिनट्स ऑफ the meetings नाय. On the floor of the house there is no minutes of the meeting. This is very serious. कितें? ड्राफ्ट पॉलिसी बिस्ती सायन मारला नाका. We want to see the minutes of the meetings. Agenda कित पोस्ट जाल्लो, मिनट्स ऑफ the meetings जाचे पयल्यो, मिटींग जाचे पयलीं अजेंडा आसता. स्पीकर अजेंडा सर, हो एक तेकू मिटींग ना. Speaker sir, Before the draft policy, even not even one recorded meeting in the state. NG Vegas एकदा कंप्लीट स्पीकर करपाची. सर, ही पॉलिसी जी कशी आसता, ही पॉलिसी फ्रॉम फॉर्म करता आसतना आमचे mines department continuously, mines secretary डिपार्टमेंटाचे सगळे कंटिन्युअसली बसून ही पॉलिसी फॉर्म करता. ड्राफ्ट पॉलिसी पयलीं एप्रुवल घेता आनी ताज्या उपरांत मागीर फायनल पॉलिसी आमी पास करता. Without knowing the quantum of the dump, how did you do the policy? Yes, आतां आतां सारको उलयलो. आतां सारको सारको प्रश्न विचारलो तुवें. Speaker sir, quantum of the dump कितली क्वॉन्टिटी आसा हें फायनलायज करतलो आसत सुद्दां न्ही जाल्यार पयलीं डंप पॉलिसी रेडी करचो पडटा. त्या डंपाचो प्रोफायल स्टडी करपाक जाय, तो परत आसा तशी तेजी ग्रेड स्टडी करपाक जाय. हे सगळें स्टडी करपाकूच होल पॉलिसी जाय आनी ती पॉलिसी आसल्या उपरांतूच आमी तेजी क्वॉन्टिटी आसतली, तेजी क्वॉलिटी आसतली, तेजी सायट आसतली, परत तो रिजेक्टेड आसा काय कितें, तो विदीन the lease आसा काय तो आउटसायड the lease आसा, तो प्रायवेट एरियेन आसा काय तो गव्हर्मेंट एरियेन आसा काय तो कोमुनिदाद एरियेन आसा, हें सगळें ह्या डंप पॉलिसींतल्यान ताजेर कशा पद्दतीत करपाचें ह्या पॉलिसीत ठरता आनी ती पॉलिसी ठरल्या उपरांतूच तेजेर डिसिजन घेवपाक जाता. आमी पयलीं सगळें स्टडी करतले आनी मागीर डंप पॉलिसी घालतले अशें जावंक शकना स्पीकर सर. हाज्यो दोन गजाली आसा. हाज्या खातीर पयलीं एकदां डिपार्टमेंट ऑफ the revenue हांणी एक सर्कुलर काडलेलो in the year 2013, म्हणजे जेंच्यांनी जेंच्यांनी लँड कन्वर्जन करिनासतर जेंच्यांनी आपले डम्प्स थंयसर घातल्या तेंच्यांनी कन्वर्जन फीस भरची म्हणून हे तेन्ना काडलेले. बऱ्याच जाणांनी त्या नुसार डंप वेगवेगळे धरून, ओके स्पीकर सर, हे हे जे आसा पळय न्हू तेच्यानी भरलेले. बट एस्टिमेटेड डम्प्स आमच्या कडेन आत्तां क्वॉन्टिटी आसा which is a 700 million ton आमच्या कडेन आत्तां, म्हणजे जे गव्हर्मेंट, बट हाज्याय पली कडेन डंप हांव सांगता, this is the estimated. नाव जाय आमकांय कळो जाय न्हू. Let's be very transparent, Speaker sir. कितें लिपोवपा जाय? एक्सपर्टा नांव दिवपाक स्पीकर सगळे सर. आहाय मरे भितर बसून, नांव दी स्पीकर मरे तेंची. सर, स्पीकर सर, अरे, एक्सपर्टा नांव दी. कोणो जाय आमकां? डायरेक्टर इटसेल्फ जो जेद्या वेळार डायरेक्टर आसता तो रेड्डी हेड्डी आहा आनी कन्सल्टंट हाडलो भायलो. ना न्हू, भायलो कन्सल्टंट हाडूंक ना आमी. Give us the names no. Why are you not giving the names? वेगळो आनी जो डायरेक्टर आसता तो डायरेक्टर आसता तो मायनिंग पॉलिसी फॉर्म करता. एक डायरेक्टर मायनिंग पॉलिसी फॉर्म करपा, मायनिंग पॉलिसी फॉर्म करपा एक डायरेक्टराक जाता? डिपार्टमेंट करता, डिपार्टमेंट करता म्हणून सांगलें. डिपार्टमेंटाक कोण आहा? Who is the one who has done bring it? डिपार्टमेंटान आमच्या सिनियर जिओलॉजिस्ट आसता, ज्युनियर जिओलॉजिस्ट आसता, बाकीचे सगळे आसता. Meetings were held with GSI and IBM with regards to handling of such dumps. हे कोण आले IBM-आंतले, GSI-आंतले? Who are the heads? Who represented to form this policy? Why are we not being transparent, Speaker sir? Speaker sir. Now जाय न्ही, Speaker sir. Give us the names. आमकां आज कोणो जाय on the floor of the house. Speaker sir. There is a big scam behind this formation of the Speaker sir. Policy has been drafted to favor big mafia, Speaker sir. जी वेगस. Transparency is not happening. IBM is the Indian Bureau of Mines. It is the government of India चो PSU, public sector undertaking. But the machine न्हू ते, computer न्हू तो, म्हाका खबर आहा. कोण एक मनीस आलो त्या मनशा नांव जाय आमकां. We want to help someone responsible. कला आनी संस्कृती खात्याच्या निधी प्रकरणी आदले मंत्री प्रकाश वेळीप हांचे वक्तव्याक लागून सभापतींनी जारी केल्ल्या नोटिसीचो वाद सभाघरा भायर मिटलो. सभाघरांचे फुडारी ह्या नात्यान मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे मध्यस्थीन सभापती रमेश तवडकार हाणें प्रकाश वेळीप हांचे कडेन चर्चा करून हो विशय सोंपयलो. त्यामुळे समाजामध्ये न्यूसेन्स म्हजेमुळे किंवा अशें जावची न्ही अशें म्हणजे हांव बरोबर काळजी घेत आसता. आनी त्यामुळे हांवें परत खूब विचार केलो. विचार करतकच मुख्यमंत्र्याच्या हातून विचार केलो आनी सुदैवान ताकाय लक्षांत आयलें आपूण ज्यो कांय गजाल केल्ली आसा ती बरोबर न्ही. ह्या सगळ्या गजालींतल्यान म्हणजे त्यामुळे तो विशय वाडूंक जायना. म्हणजे समाजामध्ये एक म्हणजे बॅलन्स जो आसा न्ही म्हणजे आसपाक जाय आनी म्हजे मुळे तरी समाजामध्ये डिस्टर्बन्स जावपाक जाय म्हजी अपेक्षा आसता. आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान की आमी प्रकाश वेळेपा संदर्भात सांगता हांव मुख्यमंत्री आनी परत ते बसून जे आसा ताका संदर्भांत जी कांय गोश्टी आमी करपाक जाय त्या संदर्भांत तो निर्णय आसा तो आमी जाता. गोमंतक टुडे हे बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. With extreme rainfall events showing disturbing rising streak, the number of rainy days with very heavy and exceptionally heavy rainfall has increased worrisomely by more than 100%.